मुंबईन काडटात न्ही. तुमची कोमुलदाद की तुमची तुमचं झाड रोवपाक ना आमकां आतां कंटिन्यू फोन आयले सो बिफोर ते पयलो चेक करुया म्हटलें कोणालें आसूं तें बेश्टें मागीर त्रास जावपा न्हू तुमकांय बीन. वर्सा म्हाका 60-70 हजार खर्च येता. कितें कितलें माल निवळ कर कितें कर कित्याक मशिनान आनी आतां सुजी बारके निवळ काडपा लागला कांय रोवपाकूय मेळना. ही सगळी फूल कलमां पळय म्हणून आतां तें हें करून हांगा कलमां घालूंक सोदता मानाय घालून ती मरे परवडना. त्या सायडीच्यान तूं म्हणटा ती वयली उतली ते थंय तुका ते फार्म हावस आहा कितें येता आडे आसता ते आडे जावन ते आडे भायर हांवें पळयलें हें म्हळ्यार पयलीं म्हाका अर्चना ना ते हेजे मिलिटरीचे ऑब्जेक्शन घातलां ते कोमुलदाद हेका दिलां पणजे म्हणटा पणजे पावन आमी पळय स्टॉप दवरले. हय आमकां त्रास जायत कळ्ळें हांव अध्यक्ष न्ही नंबर हांवें दिलो मरे तुका. हय ते सगळें हें केलें तांकां वयसा पणजे वचोन मागीर गांवच्या लोकांक तेणी सायन मारून मागीर दिलें तेणी ऑब्जेक्शन घातलां. इवन पंचायतीक दिलां मिलिटरी स्कूल नाका म्हणून. मुळाक काडून उडय सगळी आतां तें मशीन वचना म्हणटकीर ताका तें वचून वतलो आतां तें सगळें ना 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 आनी कशें आसा एकदां हें करता फ्लायंग स्क्वॉड येयले न्हू ते सोमतें मागीर सीज करता. ती फूल सगळें काडटलो आतां ते कलम वतलें मुगे नाल्यार आम्या कलम पळय जालें तें सुद्दां काडटलो. ना आमकां कंटिन्यू फोन आयले टिमी कडल्यान आयले मरे गांवच्या लोकां कडल्यान आयले की मशिनां आवाज आयकोंक येता पण ते वचोन आमी पयलीं म्हणलें चेक करता डायरेक्ट फ्लायंग स्क्वॉडा पयले ते मागीर एरिया फूल सीज करता हें सुद्दां काडपाक जाय रिपोर्ट घालता ते. कितली निवळ कर तुका 2-3 म्हयन्यान परत जाता. हें साऱ्याची न्ही तो मागीर ते सगळें एक काम कर सगळें काडून उडोवपाची. बाकीचे टीम येवपा सोदी आमले काडटा आनी सगळें व्हरून थंय घालता उजो घालचो पडलें ना कडेन आतां डेंजर कशें झूम करून सगळ्या वचत मुंबय. बाकीचे टीम येवपा आसले ते पुलीस स्टेशनाक गेल्या माड्डोळा तो हेजो कंपनी इश्यू जाल्लो पळय काल ते गाडी पडलेली थंय गेल्या तांकां मागीर तुमी आनी येनाका आमी पळय चेक करता म्हणल्यार हांव थंयच वचपाक वयतालो. हें सुद्दां काडटलें भाजी दवरून कांय फायदो ना हाका लागून दुसरें झाड जायना कळ्ळें तुका. तुका हांगा फेरी ते सायडीक खंय पर्यंत तुमचें तो सगळो फूल आमचो. आनी आयल्यान निवळ करपाचें झाड घालपाक. शेवटी सगळें पयलीं घाल्लें आसा ते सगळें काजू कलमच घाल्या न्ही. कित्याक आतां हिटूय वाडल्या दोंगर वयत थंय कट करता न्हू मागीर लोक बोवाळ घालता बाबा अरे देवा म्हणटा गरमी गरमी करून 40 जाल्ली पळय. तो गांवच्या लोकांनी तोय बंद उडयलो सातोऱ्याचो. सातोऱ्या आतां विल्ला सरा घरा सायडी आशिल्लो तो. काड काडून थंय उडयलें ती
ही पोरू केल्ली सातोऱ्या ते विल्ला सदा सायडीन घरा तो एक दोंगर कट करी कोण तरी सुभाषाची फॅमिली तो गांवच्या लोकांनी पयत बांद उडयलो सुभाषाची फॅमिली पॉलिटिकल तर गांवच्या लोकांनी ते आपण तो बांद उडयला इलिगल आशिल्लो फूल ना ना ते 2.5 मिटराचे वयर कट करपाक मेळना न्हू तो हेणे कलेक्टरान बांद उडयलो इवन सुभाषाची हय हय ना तेका लागून पयलीं वचून वासूच काडया म्हटलें हांव पुलीस स्टेशनाचेर वचपाक वयतालो म्हाका तेणी फोन केलो बाबा अशें हांव पयलीं वचून पयलीं चॅक करता आमी ना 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 जालें न्हू क्लियर जालें न्हू तू कितले जाण आयले प्लॉट करता काय म्हणून हांवें म्हणलें पळय जमीन गेली हाजी म्हाका थंय रोवपा जाय इवन सुभाषा मनशान मस्ती दिसा ते बंद उडोवपाक हेल्प केली ते दिसा सातोऱ्यांतलो ते म्हणपाक लागलो हे कोता येवपा म्हणपाक लागलो हीट इतले वाडल्या दोंगर कट करता आमी तेज्या वांगडा कामां आसा पण खंय तरी हें चलता तें बरें दिसना म्हणपाक लागलो तेणी आदार केलो गांवच्या लोकांनी ते मागीर बंद उडयले ते चड हें केल्ले तेणी ते डॅमेज दोंगर थंयच घालपा मेळना काजू कलमां वता आमगेली हांगा ओपन आहा न्ही हय हय हांवें घाल्ल्या पळय घाल्ल्यार आतां पावस पडलो म्हणून राती पावस पडलो म्हणून हांवें तें जालें कित्याक हें डेंजर न्ही सकाळीं घाल्लो इतलो दूर ओके हय आमी जस्ट क्लियरन्स दिता हेजे क्लियरन्स दिता म्हणटा तसो हय तुमचें हें क्लियर केला नाल्यार आं बरें बरें ओके बरें बरें आमी करता क्लियर करता येवकार सगळ्यांक आमी आतां हांव सद्या पुलीस स्टेशनाचेर वचपा आशिल्लो म्हाड्डोळा काल जो फॅक्टरीची इश्यू जाल्लो जी हॉल आशिल्ली ती कॉलेप्स जाल्ली गाडयांचेर सो आमची टीम फोंडा आज जी टीम थंय गेल्ली आसा हांव वचपा आशिल्लो सो आमकां टिमी कडल्यान फोन आयलो अशें अशें आसा एक कडेन खंय तरी मशीन घातलां तुमी पळयलां आसतना शेवाळ्यान घातलेलें सो तें दोंगराचेर घातलां सो आतां आमी सद्या एरिया आसा वार्ड नंबर 1 शिरोडा विलेज पंचायत आनी हांगा तलवळे म्हणटा हेजे दोंगराचेर सो आमी टिमी कडल्यान फोन येयलो अशें आसा आनी प्लस गांवच्या लोकांनी फोन केलो की शेवाळ्याचे आवाज आयकों येता खंय तरी इलिगल एक्टिविटी दोंगर कट करता म्हणून पण जेन्ना तशें आमचे आजी मनीला आजी निकी आमी जे कोण एवेलेबल आशिल्ले सो हांव वयतालो आमी एकमेकाक कॉल केले आनी तांकांय फोन आयिल्ले सो आमी स्पॉटाचेर सकयल मेवळे आनी वयर आयले सो जस्ट व्हेरीफाय करुया म्हटलें खरेंच दोंगर कट करता की ना पण जेन्ना हांगा ओनर आशिल्लो जो ओनर तुमी पळयला ओनर आशिल्लो तेणी आमकां दाखयलें ओनरान तेजी एरिया दाखयली तशें हांगा अशें दोंगर कट कांय करपा नाशिल्लो तो की सांगता आतां पावस पडपा आसा सो तेगे बाकीचे झाडां जी काजूची कलमां आंब्याची कलमां थोडी घातली आसा सो ती शेवाळ्यान ती एक्स्ट्रा जी बारीक बारीक झाडां आसा ती कट करता काडटा उमटयता आनी जे आपूण आतां पावस पडलो तशें काजूची आंब्याची कलमां घालता म्हणून तेणी क्लियर केल्लें आसा हांगा तशें स्पेसिफीक दोंगर बी कट केल्ले ना सो आनी तेजी ओन प्रॉपर्टी आसा ही आनी तेणी ती झाडां घालपाक लागून सो तशें आमचे मनीला बाई सांगतलें फुडलें ते हांगची लोकल आनी निकी आसा नमस्कार सगळ्यांक आमी हांगा तळवळे वार्ड नंबर 1 ह्या जाग्यार वयर दोंगरार आशिल्ली तेन्ना गांवान सकयल शेवाळ्याचो आवाज येवपा लागलो तर कोणी कोणी सांगलें म्हणून वयर येवन पळयत जाल्यार थोडे 2-3 जाण आशिल्ले हांगा तेतून भितर ह्या जाग्याचो ओनरूय आशिल्लो तो आशिल्लो म्हटल्यार ते थोडे कितें उजो घातलो अशें दिसपा लागलें पण मागीर आमी सगळीं जाणां मेळून परत रस्त्यार आयली तागे गेटी भायर रावन मातशे वेळ उलयताली तेन्ना तो ओनर स्वता जावन आपूण भायर आयलो आनी या म्हणपा लागलो ताका विचारलें आमी शेवाळ्याचो आवाज येता खंय घातला दोंगर कट करता कितें करता तुमी काय म्हणून विचारलें ना तर काय तशें कांय ना तुमी या आनी भितर पळया म्हणपा लागलो तो आनी मागीर आमी वचून पळयलें आतां जशें तुमी पळयलां तशें आमी फूल दोंगर जाग्यार भोंवलो तेणें हांगा थोडे पयलीं खंय लास्ट इयर हांगा थोडे जाग्यार गेल्ले निवळ मानाय घालून आनी मानाय खंय ते कॉस्टली पडटात म्हणून तेणें ह्या वर्सा खंय शेवाळ घातला
आनी शेवाळ्यान तो ती साऱ्याची कितें झाडां आसा ती मुळा पासूंतल्यान हुमटोवन काडून थंय ताजें कितें आंब्याची कलमां आनी काजूची कलमां अशें कितें घालपाचें तेंचें एग्रीकल्चरल कितें तेंची मायंड आसा. सो तांकां आमी अप्रिशिएट करता, कारण आज काल दोंगर पळयत जाल्यार सगळे जाण कट करून नाशाडी चल्ली आसा, पण हांचे कितें तरी बरें कार्य करपाचें हांगासर चल्लें आसा तेन्ना आमी तांकां अप्रिशिएट करता. आनी समज फुडें ह्या गांवांत अशीच शेवाळी जावं दोंगरांनी खंयी आसली जाल्यार लोकांक तेय नमूद करता की आमचे कान शेवाळाचो आवाज आयकता आनी थंय पावता आमी आरजी. तेन्ना आमी सगळो गांव वाचोवपाक सदांच तत्पर आसतली, एक पांयार उबी आसतली. तेन्ना लिगल आसूं किंवा इल्लिगल आसूं तेजी चवकशी काडून ताका समाधान दिवपाक पळोवप्यांक आनी आमकां समाधान जाय सारकें कार्य आमी करतलीं. देव बरें करूं.